काल म्हाका आपलो मंत्री विजय डिसोजा जो तांचो चेअरमॅन आसा ताणें फोन केलो की जेट्टीचो पार्ट एक कोलॅप्स जाला म्हणून आनी त्या खातीर ते रिपेरींग बेगीन करचें म्हणून आनी म्हाका दिसता ते रोखडेच आमी त्या कन्सल्टंटाक फोन केलो आतां पयलूच DPR हें रेडी जाल्लो एस्टिमेट बी रेडी जालो काम स्टार्ट जावपाचें आशिल्लें आमी बी पावसा खातीर रावताले वर्सान वर्स आमी ही जेट्टी आमी रिपेर करता अरावंड 40-45 लाख रुपया मोडून आमी ही जेट्टी रिपेर करता म्हणून आमी गव्हर्मेंटाक पयलो प्रपोजल घाल्लो की फूल जेट्टी नवी जेट्टी हांगा करून दिवची जाणे करून एक एटलिस्ट 200-300 हांगा जे ट्रॉलर्स आसा तांकां खंय त्रास जावचो न्ही म्हणून हांव प्रत्येक टायम तांचो एसेंब्लीन हो इश्यू उलयला आनी जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां जे ह्या जेट्टी बरी नाशिल्ल्या कारणान लॉसीस जाता धक्याक आपडटा सारकें जायना ताजे लॉसीस जाता ते आमी साल्वार करपाक जाय आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आमी आनी प्रोत्साहन दिवपा खातीर बऱ्यो जेट्टी करपाक जाय हें हांवें सांगिल्लें तशें एग्री जाल्लें आनी तसो ह्या बऱ्यो जेट्टी करपा खातीर DPRूय रेडी जाला अरावंड 24 crores DPR सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन गेला ऑनरेबल CMन आमकां सांगला की आपूण आपले गूड ऑफिसीस यूज करून हो DPR सँक्शन करून हाडटलो प्रोजेक्ट रिपोर्ट आनी तें जालें जाल्यार म्हाका दिसता एक बरी हें जातली म्हणून आज आमी येवपाचें कारण इतल्याच खातीर की जेट्टी कोलॅप्स जाली म्हणटकूच आनी फुडें डॅमेज जावची न्ही आनी कितें जावचें न्ही म्हणून आमी कन्सल्टंटाक जाका हो टेंडर मेळ्ळा ताका आजूच घेवन आयले आनी ताका सांगलें की फालच्यान हें काम स्टार्ट कर म्हणून जाणे करून आनी फुडें नुकसान जावचें न्ही आनी फुडें मेजर ट्रेजेडी जावची न्ही म्हणून त्या खातीर आज आमी आयिल्ले ताणें फालच्यानूच तें काम स्टार्ट करतले आमी जेन्ना भोंवताले तेन्ना पळयलें की जे आतां 40-45 लाख आसा ते एका तरी आमकां कमी पडत त्या खातीर कन्सल्टंटांनी सांगलां की आनी एस्टिमेट करून एक फूल प्रूफ म्हणजे आमची मेजर जेट्टी जावचे पयलीं एक फूल प्रूफ ह्या पुराय जेट्टीचेर तुमी हें करचें रिपोर्ट करचो एस्टिमेट करचो वो रस्तो जो पिड्ड्यार जाला आमी PWDनी घाला पूण तांकांय सांगला तुमी एक करचो आनी मागीर ऑनरेबल CM कडेन वचून हे दोनूय इश्यू आमी जाता तितले बेगीन आमी सॉर्ट आवट करपाचें हें करता पूण काम जे जेट्टीचे कोलॅप्स बी जाल्लें नाजाल्यार बाकीचीं कामां आशिल्लीं ती आमी इमिडिएटली फालच्यान स्टार्ट करता आयज हे जेटीचेर कांय सारकें शुअर ना ही जेट हिंगा सिंक जाता जायत वयता म्हणटकच हें सगळें ओलो जालोलें आहा आनी ही जेटीचें जरी तर काम तर इमिजिएटली कोन्ना आनी तेजेर तर एटेंड हे प्रॉब्लेम कोन्ना जाल्यार हांव नको आमकां फ्युचर आमचो कितें हे कित्याक दाजीबाब हिंगा आहा तेकाय आयकोन न्ही कित्याक ही आमी इन्सिडेंट हे प्रॉब्लेम आमी सदांच वर्सान वर्स घालता वर्सान वर्स एसेंब्लीनूय हाडटा